सर कितल्यांक तुका कॉल येयलो आनी कितें इन्सिडंट जालो? 13:10 म्हाका कॉल येयलें एक डेड बॉडी आमच्या कॉल येयले पयलीं फ्लोटींग म्हणून हांगा हय तो कोण काम करता थंय तेजे तेणी कॉल दिल्ले खंय PCR आमी हांगर गेले पयलीं जाल्यार थंय कांय ना मागीर त्या PCR फोन मारलो तर मला हांगर ते शिरकाले म्हणून ते खांब्यान भितर तो काम करता काय दिश्टी पडले आसतले आमकां कॉल दिलें आमी सोदता थंय मागीर ते पुलिसान सांगल्यार हांगर वयर आहा म्हणून वयता जाल्यार सगळी डिकम्पोज जालेली बॉडी एक 5-6 दीस तरी ते जाल्लेले बॉडी मेल बॉडी मेल एक पिराय तेजी आसतली 40-45 आसतली मागीर आमी स्ट्रेचर घातली रोप बांदून ताका लडेरी वयल्यान देवयला पडटा आनी ते हँड ओवर केलो PCR तो न्यू ब्रिज दिसता न्हू? न्यू मांडवी न्यू ब्रिजाच्या कॉलमाच्या जॉयंट्साच्या मदीं म्हणजे ते कोण दिसता काम चालू आसतलें तांणी पयल्या उपरांत इन्फॉर्म केलें वास येता म्हणटाले ओके बरें थँक्यू तेंच्यांनीच पयली ते ना ना तेंक कॉल दिले हांकां PCRाक कॉल दिले PCRान आमकां कॉल तांकां फ्लोटींग म्हणून सांगलेलें आमकां कांय हेंचे आमी थंय सोदतले मागीर तेणी सांगलें आमकां PCRाक फोन केलो सांगलें कॉलमा मदीं आहा बरें फुल्ली डिकम्पोज काय फेस डिकम्पोज फेस सारको डिकम्पोज जालो बाकीचें कितलें हें जावना फेस कंप्लीट हें जालो डिकम्पोज जालो कांय वळखपाकूय कळना कॉलमाच्या वयर कोण तरी गेलो हय कोण तरी आसता डेली जो आसतलो तेजें कितें संग्रहाचें न्हिदलेलो थोडें कितें बॅग बी कितें कितें आहा डेली आसतलो न्हिदता बी आसतलो सद्या आसा आमी दिवजा सर्कल आनी तो म्हाज्या फाटल्यान तुमी पळयता हो मांडवी ब्रिज न्यू मांडवी ब्रिज हे न्यू मांडवीच्या ब्रिजाच्या ह्या गॅपान वयर गॅपान एक अननोन मेल डेड बॉडी मेळ्ळी आनी तेजी पिराय 45+ आसूं शकता अशें आमकां पुलिसान सांगलां आनी तशेंच ते जेन्ना ही डेड बॉडी मेळ्ळी तुमी पळोवंक शकता हे जे आसा ब्रिजाच्या वयर मेंटेनन्साचें काम चालू आसा तर मेंटेनन्साचें काम चालू आसा जे लेबर्सांनी खंय तरी वास येता म्हणून ते एका जॉयंटाच्या गॅपान पळयले जे जॉयंटाच्या गॅपान तांकां चड वास मारूंक लागलो आनी तेन्ना पळयले उपरांत तांकां एक डेड बॉडी खंय तरी सांपडली थंय सो त्यांनी ताबडतोब पुलिसाक कळयलें आनी पुलीस आनी फायर एमर्जन्सी सर्वीस हांगासर पावले आनी सद्या ताका डेड बॉडी काडल्या आनी GMC फॉरेन्सिकान पोस्टमॉर्टमाक धाडलेली आसा आनी सद्या हे गॅपान आमी पळयला गेल्या फावटी आमी पळयल्ले हे गॅपांनी वयर चडून जे बाटल्यो वेचपी बॅगर्स हे हांगासर वयर सरतात आनी खंय ना खंय तेंचो रातचे न्हिदपाक तेंचे वेवस्था करता आनी थंय न्हिदतात सो सद्या होय मनीस खंय तरी न्हिदलो तेजे थंय शेंद्री दिश्टी पडली आनी थंय सामानूय आशिल्लें तेजे ते गॅपान आनी थंय तो कितें तरी एटॅक येवन मेला या कसो मेला हेचेर पुलीस सद्या चवकशी करता सद्या जी डेड बॉडी आहा ती GMCन शिफ्ट केलेली आसा सो हेचेर आनी अपडेट आमी घेवन येतले अशेंच अपडेटा खातीर तुमी पळयत रावात इन गोवा 24/7